ओडी जेवण ओटो पेवा ओडी लसुनी ओडी बटाटे आपोळो मिसंगी आपोळो पप्पोडो कंपल्सरी आज आम्ही घरांतुची एका पिठांतू पेवा छनी लसुणी चोडी कश करच म्हणून पळया ओडी करूक पडली सुची चिके प्रिपरेशन जाय 3 पाव दोसा राईस ओडी लायक पुळचाक 2 मुष्टी साबुदाना या ऑप्शनल हंगा 3 पावाक तिकसाणीक 1 मुष्टी गुड्डे मिसंग काढला 12 15 कलराक 1 पावाक 5 दीग मिसंगी ओटूची 15 काढला 3 पाव तांदूळ आशिल्ला पूरक एक वळा उदक घालून धुवन घेवन एक 6 घंटो तिंबया हंगा मिक्स इंतू फस्ट मिसंगे मात्र घालून थोडे उदक घाल घेवन ल्हान वाटूया हांगा मिक्सीन कसाला घालचे म्हळ्यार रगड्यांतू मिसंग घाल्यार ल्हान जेवचे कशी वेळ घेता तशी आमगेल काम वग्गी जावका म्हणून मिक्सीन तू करता ती तांदूळ धुवन घेवन रगड्यांत थोडे उदक घालून वाटेल्या मिसंगे ओटू पनपळ्या पिठा मनकेची ल्हान वाटून घेवया त्यांची वेळार उदक तापोवचें दवरया 1 पाव तांदळाक 5 ग्लास उदक धरता हांगा ओटूची 15 ग्लास उदक घालून घेतला आमी व्हड उज्यान साबुदान घालून घेवन एक खतखत काडया हांगा साबुदानात वयर पावतस अशें म्हळ्यार आमगे साबुदान हांगा चिके चितला म्हणल्याक आतां 1 मुष्टी मीठ घालून घेवया हांगा आतां पिठाचे कन्सिस्टन्सी पळय ती पणपळ्या पिठा मणकेची पातळ आसा आतां सन्ना उज्यारी आमी वाटेलाल पीठ हाका घालून घेवन कंटिन्यूस हळोवका नाजाल्यार उंड उंड मणकेची फॉर्म जाता एक 2 मिनट नंतर गॅस हॉट करून कंटिन्यूस चळया आतां सादारण इडली पिठा मणकेची जाला हांगा आतां साबुदाण्याचे कलर चेंज जाला अशें म्हणल्यार लायक शिजला म्हणल्याक धांगणे चिके आड धांकून घेवन सन्ना उज्यारी एक खतखत काडया लायक खतखत आयला तांगा धांगणे धांकून गॅस ऑफ करून घेवया हें आतां कंप्लीट नेवचें सोडचें नेक्स्ट दिवस सकाळी अशी दिसता पळया धांगणे ओपन केले तक्षण लायक पुरमळ आयल्या अशी खावया म्हूण दिसता आतां आमी सम बरसून 2 तोपांनी रेतून घेता ती लायक पुरमळ येतस एक तोपाक 2 पेवा कोचोल आनी तोपाक 12-15 लसण अशें धाडून घेवन घालका चिके ल्हान केला पुरो सनसना कुटको व्हरल्यार ओडना हांगा ओडी पीठ टेस्ट करतना मीठ करेक्ट आसका आमी वता सुकयतना हाचे उदका अंश आटता आतां आमी टेरेसा वचून ओडी पतलोवन घेवया आमगेली एक विनंती आमची वासरीक 30% जनान मात्र सब्सक्राइब केला 70% जनान सब्सक्राइब करनी आमगेल वीडियो इष्ट जाल्यार प्लीज ते तांबडे बटन वतून सब्सक्राइब करांती तुम्ही सब्सक्राइब केल्यार आमकां मस्त हेल्प जाता एक आंगवाल सोडून ताजेवर प्लास्टीक घालून सम पुसून ओडी घालूक स्टार्ट करया हांगा कशी करची पळय ती स्लो मोशनान दाखयला थोडे पीठ घालून थंब बोट म्हळ्यार उंगुश्ट बोटान तूं अशें लागून पीठ सोडचें हें चमचेन ते अशें घालयतात बट हातान घाल्यार चिके फास्ट जाता हाका चिके प्रॅक्टीस जाय मातसो कांय कश्ट ना सुलाभ आसा संजेन म्हणटना धव पण अशी आंगवाल्या दांकून घेवका नेक्स्ट दिवस सकाळी दांकेल्या आंगवाल्या काण घेवका हे 2 दिवस नंतर ओडी कशी दिसता पळय ती ह्यात आमगेल ओडी 10 दिवस नंतर लायक सुकून फर्स्ट क्लास चल्ला ओडीचे हुंसाण गेल्या नंतर एक टाईट कंडान तूं स्टोर करून घेवयता आनी केदें जाय की तातूंत तोंड घेवन खावच्याक रेडी आमगेल चॅनल आमचे वासरीक सब्सक्राइब करेन ती वीडियो इष्ट जाल्यार लायक करून शेअर करेन ती बाय टेक केअर